गेस्ट केले रोले रागार कवर केले प्लस 2 कप हांव थँक तरी मातशी मिस्टेक जाल्या सोडले आसा हांव क्लायंट्स. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. हांव सोनिया. सो फ्रेंड्स, तुम्ही लास्ट व्हिडिओ पळयला आसतलो कृतिकाचो ब्रायडल मेकओवर केल्लो तो. बरो रिस्पॉन्स येयला, थँक्यू सो मच. आणि खूप जणांनी म्हाका कमेंट केला की बरो जाला मेकअप आणि हेअरस्टाईल सगळें बरें जाला. सो थँक्यू व्हेरी मच. तुमची अशी उतरां म्हणजे तुमचे असे कमेंट्स येयले की एक बरें दिसता आणि तुमचे लायकिंग आसा म्हणून म्हाकाय कळटा. सो इट इज लायक अ बिग सपोर्ट फ्रॉम यू ऑल. थँक्यू सो मच वन्स अगेन. सो तेज्या वांगडा तेंचे गेस्ट केल्ले म्हळ्यार कृतिकाची मम्मा, तेजे कजन ते माझे लास्ट इयराची ब्रायड ओके समिता, आणि समिताची मम्मा, मागीर तेजी करोलीचो मत सारको शूट करपा पावूनासले, मातसो केला तो घालतले हांव. सो करोले रागार जावं नाका ओके. सो इतले केल्ले हे तुमकां हांव आतां शेअर करतले हे व्हिडिओचे थ्रू. प्लस तेजे फाटल्यान म्हळ्यार थोडे दीस पयलीं म्हाका 2 गेस्ट मेकओवर आसले आणि ते बी रिलेटेड टू माय सबस्क्रायबर्स ओनली. मेरशा गेल्ले हांव, सो तोय तुमचे कडेन शेअर केला. सो ते 2 जाणांचे हांवें मेकओवर केले, तुमकां दिसतले व्हिडिओचेर. बट तेन्ना सारकें शूट करपा पावना कित्याक एकटे आसले. सो बारीकसो व्हिडिओ तेंचो थोडो 1-2-3 मिनटाचो जालो आणि एक गेस्टांचो थोडोसो. सो हे दोन्ही व्हिडिओज हांवें कंबायन करून एक व्हिडिओ केला. सो तुमी पळयात, ॲज युजल लायक करात आणि माझे जे व्हिडिओज पळयता प्लीज माझे चॅनल सबस्क्रायब करात. आणि जेणे पळय सबस्क्रायब केला बेल बटन तुम्ही चालू दवरात कित्याक माझे अशेच नोटिफिकेशन तुमकां मेळटले. हेजून तुमकां कितें जातलें, म्हाका एक बरो सपोर्ट आनी म्हाका अप्रिसिएशन मेळटाच तुमचे कडल्यान. बट तुमकांय अशें हे कोणाकूय शेअर करूंक मेळटलें जेन्ना तुमच्या फॅमिलीन कितें फंक्शन आसा, तर तुमच्या फ्रेंड्सांक रिलेटिव्जाक केन्ना अशी मेकअपाची बीन गरज आसता कितें फंक्शनाक, तेन्ना तुमी बिंदास कॉन्टॅक्ट करूंक शकता. कित्याक म्हाजें वर्क तुमकां दिसताच, अशें ना की तुमकां फायंड आउट करचें पडटलें की कशें करता कितें. आनी रिव्यूजूय तुमकां पळोवपाक मेळटा जे म्हाजे ऑलरेडी म्हाजे जे क्लायंट्स आसा ते रिव्यू दिता, थोड्यांक जमता तेंचे घेता हांव. सो तुमकां म्हाका केन्नाय जाय जाल्यार बूक करपाक मेळटलें, जावं डिटेल कितेंय जाय, पॅकेज कसल्यो जाय त्योय तुमकां करूंक मेळटल्यो, विचारपाक मेळटल्यो. ताका लागून कंटिन्यू तुमकां म्हजे व्हिडिओचे नोटिफिकेशन मेळटले जर तुमी बेल बटन ऑन केलें जाल्यार. सो प्लीज करात. कोण म्हाज्या चॅनलचेर नवे आसा जाल्यार सबस्क्रायब करचें आणि अशेंच तुमी म्हाका सपोर्ट करात. आनी एक गजाल तुमकां सांगपाची म्हटल्यार यूकेच्यान एक सबस्क्रायबर येयल्ली, म्हळ्यार ती म्हाजी चॅनल पळयता, रेग्युलर व्ह्यूवर म्हाजे प्लस गोवन कपल. आणि तिणें खूब अशें मोगान ही लिपस्टीक मेबेलिनाची थंयची यूकेसान हाडल्या म्हाज्या खातीर आनी म्हाका दिली. सो तिका हांव थँक्यू म्हणटा. नाव सांगना तिजें, बट तिका थँक्यू सो मच फॉर दीस ब्युटिफूल लिपस्टीक. आणि असोच तुमचो मोग दवरा. चलात तर आता तुम्ही व्हिडिओ पळया आणि लाईक करा.
फ्रेंड्स आयज हांव आसा मेर्शा हांगा आनी म्हज्या क्लायंटान म्हाका आपयल्लें अरावंड 10:30 जाली. बट जालां अशें की लोकेशन सारकें हे घरा कडेन एंड जाता म्हजें, म्हणून हांव हांगा रावला, बायक घेवन येयला. बट हें न्हू कितें तरी मातशें मिस्टेक जालें. सो क्लायंटाक फोन केलो, सो तें म्हाका व्हरोंक येता, 2 मिनटान पावता म्हटलां. तेणें म्हणलां की लागींच आसा, फाटल्यान त्या लोकेशनीक एकदां रॉंग घालता. सो चलात तर तुमकां हांव मेळयता थंय पावतकूर. म्हणजे क्लायंट तेंचे आयज काजार आसा कोणाचे तरी रिलेटिवाचे, सो रेस्पेर आसा तेंचो म्हाका दिसता 3:30. 3 जाणां काय 4 जाणां आसतलीं. सो तो तुमकां दाखयता तेंचो मेकअप करूनी लूक. चलात. सो फ्रेंड्स पावल्ले आसा हांव जे म्हाका आपयल्ले. हांव मातशें लोकेशना लागून उरलें, मागीर म्हजे क्लायंट येयले म्हाका हाडले. थंयच्या थंयच आसलें, मातशें घुसपटलें हांव. सो मेळयता म्हजे क्लायंट्सांक आनी हांगा येतकूर म्हाका आनी आमची विवर मेळ्ळी. म्हळ्यार हें घरूच तिजें, तिकाच खबर नासलें, हांव येवपाचें आसलें आनी म्हाकाय खबर नासलें ती कशें कशें कनेक्शन जालें तुमकां फुडें कळटलें. सो ही पळय सगळीं म्हजी क्लायंट्स. सो फ्रेंड्स ही आमची युट्यूबाचे चॅनल पळयता, स्पेशली ही पळय ही नाव कितें? मारिया मार्सेलो. ओके. सो ही यूट्यूब चॅनल आमचे पळयता, सरिताचे पळयता आनी येताच तेणें पयलीं बायचे खबर घेतली बाय कशें आहा म्हणून. आनी एकाय बी कॉन्टेक्ट मेळ्ळो म्हाजो. तो तेजी मम्मी काल पळय हांव क्लाउदियागेर गेल्लें, थंय तेजी मम्मी तेंची न्हवऱ्याची काकी. सो तशें करून ते कितें तरी कनेक्शन जावन कॉल्स येयले. आनी आतां हेंचो हांव मेकओवर करपाचें आसा, प्लस एकट्याक हेअरस्टायल आसा. आनी जशें जशें म्हजें जातलें कंप्लीट तुमकां दाखयता. आफ्टर फूल लूक थंय तुमकां दिसतलो. चलात. कंप्लीट जाल्लो आसा आनी म्हाका अशें आनी अशें पळोवचें पडटा आनी तांकां वेळ जाता खूब आनी असो आसा दोगांचो लूक. सो थँक्यू वेनरोज आनी पल. सो दोगांय रेडी आनी मम्मी गेली. सो तुमकां लूक कळ्ळो आसतलो. हांगाच हो व्हिडिओ एंड करता. फुडल्या व्हिडिओन मेळचे आमी. बाय करता तुमकां. तुमी बाय. थँक्यू सो मच.